दर वर्साप्रमाण अंदूय आषाढी एकादशी निमतान गोंयभरच्यान विठ्ठलाचे भक्तगण पंढरपूर वारयेक वचपाक भायर सरल्यात। नाचत गायत आनी विठ्ठलाचो नामघोष करीत वारीक सुरवात जाल्या। पळोवया विठ्ठल रखुमाईच्या गजरात रंगलेले कांय भक्तिमय खीण। आज पहिले फावट आमच्या मुरगांव आनी स्पेशली आमच्या सड्याच्या भागा वचून ही आमची वारकरी सगळे जण चलत आमच्या पंढरपूर वयपाचे आसा। तेच्या लागून भरपूर लोकांनी सहभाग घेतलेलो आसा। म्हाका दिसता अराउंड मोर दॅन 100 वारकरी चलत पंढरपूर वयतले। म्हाका दिसता ते आयच्यान स्टार्ट करून ते 15 तारखेक 15 जुलयाक ते आमचे पंढरपूर पावतले। पहिलेच मुरगांव वारकरी संस्था ही नव्यान स्थापन जाल्ली संस्था आसा आनी ताच्या पयल्याच हातून म्हणजे पंढरपूरची यात्रा ही तांणी हातान घेतली आनी आज जो तुम्ही उत्साह पळयता बायलां भुरग्यां भितर धाकट्या भुरग्यां भितर जाणट्या भितर तो खूब उमेद दिसता। आज आमची पहिली वारी पंढरपूर वारी आम्ही मुरगांव तालुक्यांत वयता। ही वारी आमचो करपाचो उद्देश असो आसलो जो आमचो लास्ट 2 वर्सांचो अनुभव आसलेलो। खूब लोकांची मनान इच्छा आसलेली पण पावोवंक पर्याय नासलेलो। सो आमी आमच्या मनान दिसले की आमी पंढरपूरची वारी आमच्या पासून सुरवात करूया। या दामोदर देवाच्या दरबारासून आमी ही वारी सुरू करून पंढरपुरा वचोया हो आमी एक निर्धार आसलेलो आनी तो आमचो आयज पूर्ण जावपाक लागलेलो आसा। खूब बरें दिसता। विठुराया कडेन एकूच मागणी आसा की आमी ही पयली फावटी वारी वता बरे भशेन वयची आनी सुखरूप येवची। रामाच्या भूमीकच रामाचे मंदिर जावपाक 500 वर्सां गेली। हे प्रारब्ध आसा। देवाक सुद्धा प्रारब्ध चुकूना मनशाक खंयचे चुकतले। देवाचे सुद्धा प्रारब्धा प्रमाणे तांकां ते गोष्टी मेळत असतात। आमी तर सामान्य मनुष्यगण सामके म्हणजे ड्रॉप इन द ओशन म्हणजे तरी आसतना जी इच्छा जी आसता आनी ताची जी इच्छाय शक्ती जी आसा त्याच्या बळाचेर ह्यो गोष्टी जाता। ह्या हरिमंदिर देवस्थानात मडगांवचे गोंयचेच न्ही जेन्ना जेन्ना भायले हांगा कोण वारकरी म्हणा किंवा भक्तगण आयले आनी हांगा दर्शन घेतले तांणी सुद्दां उद्गार काडलेले आसात की अशें देवाचें हें वातावरण आमकां हांगा पळोवंक मेळटा गोंयांत आनी ह्या मडगांवच्या। आयज संत ज्ञानेश्वर माऊली हे वारेकरी आयज ते वारी तेंची आयच्यान ही हातून मडगांवच्यान सुरू जाता आनी ते आषाढी एकादशीक ते पंढरपूर पावतले। तांकां सगळ्यांक देवान बरें आरोग्य दिवन तांकां बरे भशेन ते वारीक पावचे देवाचें दर्शन करून परत सुखरूप गोंयांत पावचे आनी अशीच वर्सा वर्स ती वारी तांच्या सुरू केल्या अशीच परंपरा चालू रावची आनी मोठ्या संख्येन लोक सहभागी जावचे अशें मागता। आनी सुवात कंप्लीट म्हटल्या त्या प्रमाणे आमकांय इच्छा की आमी तितून भाग घेवचे म्हणून तर देवाची कृपा जाल्यार तें जातलें आनी आयज मुद्दम तुमी सगळे जमल्या आमकां आमंत्रीत केल्या त्या दिसा तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं। संत ज्ञानेश्वर हांची माऊली मंडळ आज हांगच्यान भायर सरता। हांव तांकां तांचो प्रवास सगळो बरे भशेन जावचो म्हूण तांकां शुभेच्छा दिता आनी अशेंच मडगांवच्यान फुडल्या वर्सा आनी वारकरी भायर सरचे अशें देवा कडेन मागता। जय हरी विठ्ठल विठ्ठल जय हरी विठ्ठल हरी हरी विठ्ठल जय हरी विठ्ठल। गोवा 365 खातीर हिरू महाले, संदीप तुयेकार, समृता खणगांवकर आनी वैष्णवी साळगांवकर।